कुडचड्यार जेन्ना आमी लोकांक आज अशें दिसता कुडचडे जे एक नवी सिटी म्हणून सरकार तयार करूंक सोदता ताका लोक तयार ना, लोकांची मनाची तयारी ना आनी इन्फ्रास्ट्रक्चरली फिजिकल ऑन ग्राउंड सरकाराची तयारी दिश्टी पडना. इन्फ्रास्ट्रक्चर नवो हाडला जो खरोच तांकां जाय ओ ना हें कोणाक विचारूंक ना अशें लोकांचो इशू आहा. आतां हांवें लोकांचे इशू आयकुपाक आज हांगा आयला, हांव भाशण दिवंक येवंक ना. हे इश्यूज हांव रेज करपाक ट्राय करता. हे रेज करून ताजें कितें सुटावे जातले जावचें ना हें म्हाका खबर ना, पूण प्रयत्न करप हें आमचें कर्तव्य जाता. आनी ओपोजिशन लेजिस्लेटर आनी तो पसून मातसो सिनियर ओपोजिशन लेजिस्लेटर हांव हे इश्यूज रेज करपाचो आसा. सो मेन कितें एक अशें दिसता की कोळसो जो आज इन्स्टिट्युशनलायज सरकार करूंक सोदता, हो कोळसो ह्या कुडचड्यांत येदी व्हडली डेव्हलपमेंट करून लास्टाक कोळसो हाडटा. कोळसो म्हणजे तो जंय येता थंय ल्हानाक्षरूच येता. कोळशान फुडार एक शहराचो बरो जावंक शकत ना. सो कोळसो कित्याक चूज केलो? सगळे इतले अधोगतीक पावले की आमी कोळसो चूज करता, हें वायट दिसता. हें एक जालें. दुसरें म्हणल्यार तांचे रस्ते जे आहा त्या रस्त्यार गेले जाल्यार तुजे फाटीचो कोणो मोडपाचो, डिलिव्हरी आपशींच जावपाची, डिफॅब्रिलेशन म्हणून पेंटींग म्हणटा त्या भशेन हार्टाक तें जाय पडटा तें आपशींच जावंक पडटा, अशी परिस्थिती आहा. सो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जो केला तो अनप्लॅन्ड आसा अशें लोकांची कंप्लेन आहा. आनी ही विस्तारान ताजेर कितलें उलोवंक जाता. बेजिकली इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट अनप्लॅन्ड, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. आनी जंय म्हळ्यार STP येता, तो STP येता तो STP विसर्जन करपाचो जागो, हे लोकांक बरोबर घेवन हें करूंक जाय आशिल्लें, सरकारान करूंक ना. आतां जें कितें की डॅमेज अंडू करूं येता ती जाता तितली एटेम्प्ट आसतलो. दुसरें मनोहर पर्रीकारान जें दिल्लें की गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट तुमी घेया आनी तुमकां गार्बेज टॅक्स वेगळ आसतलो, तो मनोहर पर्रीकार भायर पडलो आनी लोक सरकार ताजें उतर विसरलें अशें तांची खंत आहा. आनी ही जर खंत सरकार जाग्यार घालना जाल्यार आनी कोणूच गोंयांत गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आपल्या गांवांत एलाव करचे ना. म्हाका दिसता की कुडचडेकारान जें उतर दिल्लें, पर्रीकारान दिल्लें तें गव्हर्मेंटान इमिजिएटली फुलफील करूंक जाय. ना जाल्यार कोणूच गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आपल्या गांवांत एलाव करचो ना. तुजी गार्बेज तूं ट्रीट कर, हें सगळ्यांचो विचार तसो जातलो. अशे खूब इश्यूज आहा. आय वील ट्राय माय बेस्ट टू रेज दीस इश्यूज. सर आनी एक क्वेश्चन म्हणल्यार आयज तुमची मिटींग आसा काँग्रेसीची, आतां हे सद्या कुडचड्यार चर्चा आसा, कित्याक एक्झॅक्टली कॉर्डिनेशन ना कितें जालां? पळय काँग्रेसी आमची हांव जे लोकांचें आयकूंक जाता, तुवें आतां पळयलां की हांवें भाशण खंय दिवंक ना, फक्त इंटरॅक्शन केलां. लोकांनी प्रश्न जेन्ना घाल्यात ताजेर मे बी एक थोडें कितें म्हजें ओपिनियन हांवें सांगलां आसत, पूण भाशण दिवपाक हांव येवंक ना. काँग्रेसीची जी मिटींग आसा ती तांची एक प्लॅन्ड मिटींग. हें म्हजें ग्रिवन्सीस आयकुपा खातीर हांव आयिल्लो आसा. हाजो प्री प्लॅन आमचो फूल शेड्यूल आशिल्लो तो आमी पयलींच एनावन्स केल्लो. आज बाब अमित पाटकराचे बापायची जयंती, सो तांचो आत्मो बरो उरचो, ताजो आत्म्याक शांती मेळची हें हांव देवा कडेन मागतां. पूण आमकां हें जर प्रोग्राम घेवंक नाका आज म्हणून सांगिल्लें जाल्यार हांव आयचो प्रोग्राम फाल्यां व्हरूंक शकतालो, तसो कांय प्रॉब्लेम ना. आमचे काँग्रेसी कडेन कसलेंच वायटपण ना. काँग्रेसी म्हणजे प्री पोल एलाय 22 आमी तांकां तांचे लिडर राहुल गांधी उतर दिल्ले की 27 मेरेन हांव तुमचे बरोबर सारको आसतलो, हांव तांचे बरोबर सारको आसा. सो इशू असो कांयच ना की तांची मिटींग आनी आमचे मिटींग आनी कंपिटिशन अशें न्ही. ते संविधान बचाव म्हणून तांची एक मोहीम चालू आहा. संविधान बचाव जावपाची गरज आहा. संविधानाची हत्या दर एक दीस जाता, गोंयानूय जाता. आज म्हणजे एसेंब्लीन जेन्ना हे सगळे इश्यूज आमी आयकतात आनी ते इश्यूज जर फाल्यां रेज करूंक मेळना जाल्यार थंय संविधानाची हत्या पयलीं जाता. सो ओपोजिशन म्हणून आमी युनायटेडली संविधानाची हत्या जंय जाता ताच्या विरोधान उबे रावपाची गरज आहा. आनी तांचे कडेन आमचो कसलोच इश्यू ना.
लोकांचे इश्यूज हांगा जे बसल्या खंयचे पक्षाचे आनी कित्याचे न्ही हे आमी करता ते म्हणजे पक्षाची एक्टिविटी न्ही ही हांवें पर्सनल हांव एसेंब्लीन उबो रावतना म्हाका पयलीं इश्यूज समजूंक जाय आनी समजता करूच हांव उलोवंक शकता आनी सरकार जर ते इश्यूज सॉल्व करना जाल्यार सोल्युशनाय घेवन आमी परते येतले अशें न्ही की आज आयकलें आनी एसेंब्लीन उलयलें आनी एसेंब्लीन उलयतकच तें काबार जातलें हें न्ही दिस इज द बिगिनींग ऑफ अंडरस्टँडींग पिपल्स प्रॉब्लम्स एंड ऑल्सो कमिंग आउट विथ सॉल्युशन्स फॉर दिस प्रॉब्लम एंड इट विल बी कंटिन्युअस until solutions are achieved. Maybe if the government refuses to listen, we'll have to bring about an agitation, an uprising of the people. That also will be there. Or पहिलो step. No पहिलो step.